आयज आयतार 12 ऑक्टोबर बीन अ संडे सदां भाशेन आमचे कॅथलीक भाव भयण्यो मिसाक वतात. ही भयण जावन आसा आमची नावेली दोंगोरी वॉर्डाची जागबीक रेजिडेन्सी म्हणटा ते फाटल्यान ती फ्लॅटात रावतात. वो तिचो घरकार डॉमिनिक फेर्नांडीस, तिची घरकार इनासीन बाय, ती 8:30 मिसाक गेल्ली. मिसाक साकून मीस काबार जाले 9:30. शी विजिटेड द सिमेट्री, म्हणजे ते रजार करपाक गेली. सो 9:35 जाले आसतले. मागीर ती आपले पेपिच्युअल सकर स्कूल आसा आमचे, सो आपल्या घरा कडेन येवपाक ती भायर सरली. वायल गोईंग पेपिच्युअल सकारा कडेन मदेंच 2 जाण भुरगे आयले, बायक घेवन फास्ट आयले आनी तिचे गोमटेक न्ही सळकोडी आशिल्ली 3 पावनाची आनी तेका एक लॉकेट आशिल्लें खुर्साचें, जेजूचे लॉकेट आसलेले. ते आयले खंय आनी तेंचे कडेन कितें तरी आशिल्लें ते खातीर. सो दे वर प्रिपेर्ड. तिणी खंय तेचे घातले आनी ते वळले पळय आनी फास्ट गेले. शी लॉस्ट अ बॅलन्स. शी कूड नॉट इवन सी द नंबर प्लेट. आतां नंबर प्लेट पळोवना, पण 2 भुरगे ते खबर आसा. आतां म्हाका रोखडो फोन मारलो डॉमिनिक बाबान. हांव पयलें ते स्पॉटार गेलें. ते छापून आमी हांगा आयलीं. समीर गांवकार जो PSI आसा, आतां ताका आमी कंप्लेन दिली आसा, ती रेजिस्टर करपाक लागल्या. बाब PIक मेळ्ळे हांव, सुरज सामंताक. यू ऑल्सो सेड दॅट आय लूक इनटू द मॅटर. इट इज नॉट ओन्ली लुकींग अबाउट इनटू द मॅटर. हांव कितें म्हणटा, ह्यो चोऱ्यो थॅफ्ट न्ही नावेली खूब जावपाक लागल्या. ते गँग जाल्ले आसा. फाटल्या दिसान थंय एक जाणटेली सिनियर सिटीजन 74 इयर ओल्ड बायल, ती फक्त इवनिंग वॉकाक वताली भायल्यान, जाणटेली, तिची सळकोडी घालून गेली. हांव कितें म्हणटा की हे खंय तरी ट्रॅक जावपा जाय आनी हे कोणाक हें करपाक ट्रॅक करता, हे कोणाक हें करता, विक्टीम कोण जाता, हें जाता जाणटेली, चड करून सिनियर सिटीजन. आतां तिका शी इज मोर दॅन 60 इयर्स ओल्ड. हो बोटीचेर आसतना खंय बॉम्बे साकून 7 वर्सांनी ती सळकोडी हाडली 3 पावनाची म्हळ्यार कितले लाख जाले तुमी आतां पळयात. आनी तिका वयल्यान बरो पेंडंट आशिल्लो जेजूचो. हांव म्हणटा हे जे जाता पळय आतां तो रूट जो आसा, हांवें पुलिसांनी सांगिल्लें आसा. आमच्या नावेली जंक्शना कडेन CCTV कॅमेरा आसा. आमचे मुखार थंय पेपिच्युला कडेन CCTV कॅमेरा आसा. राजू शॉप, अंबिका स्टोर्स म्हणून आसा, थंय CCTV आसा. ते भुरगे गेले आसा दोंगरी भितरल्यान. सो यू कॅन ट्रॅक म्हणून. आनी आतां वी वर सपोज टू गो, ग्राम सभा चल्ल्या म्हणून आमी रावल्या. सो आय बी सेंडींग द PSI देर आनी ट्रॅक करचें. कित्याक येता वता पयलें हांव सांगपाक सोदता नावेलीकारांक, दोंगरेकारांक आमच्या आनी सबंद नावेलीकारांक, हे खंय तरी गँग जाल्ले आसा. हे भुरगे पळय रातचे रावनात, ते दिसाचे सकाळीं चोरी जाल्ली आसा. सो हांव दिसता खंय तरी लूपहोल आसा, खंय तरी चुकता. हांवें सांगलां PI बाबाक, PSI खंय तरी पेट्रोलिंग करपा जाय. सगळे CCTV कॅमेरा चलता जाल्यार पळोवपा जाय. बिकॉज आयज तिचे 3 पावनाची गेली, ती रडटा. ती सांगता चलयेक आपूण काजरां लागून धरिल्ली, घोवान आपले कश्टान केल्ली सडपडी. सो पुलीस रडनाका ना. सो हे जावपाची पडना. पुलिसांनी सांगलां हांवें जाता तितले बेगीन ट्रॅक करात CCTVचे कॅमेराचेर आनी कोणीय जावं ते चोरतात पळय ते चोरांनी धरून हाडून बडोवपाक जाय म्हणून. कित्याक दीस इज हार्ड अर्न मनी. तेजी कर्जाची हें ते तशें कोन्नाय उलय सांग स्ट्रॉंग सांग कितें जालें तें तूं सांग, तुज्या तोंडान सांग. सकाळीं मिसा गेली सांग. सगळ्यांक मीस काबार जाले. मीस काबार जावन शिंतरी येयलो. मातशें हजार गेले आनी 9:35 अशें करून दाखयती तीं पावलो तेन्ना. ते जर येयले आनी अशें करून स्लो जालें अशें करून चोयलें. समथींग घोड्यांतली काडून चोवपाक उरलें. चोर म्हणलें. मागीर तेजे हंड्रेड गडगड पळोवपाक गेलें. पयलें फास्ट गेली खंयचे. तो आमकां तो एक बाटकेलो आसलो तो अशें करून मरून कलर घालो तेणी. आनी फाटल्यान आनी तो फुडल्यान आसलो तो हेल्मेट घालना आनी कितें घालता तेश करून कांय खबर ना. दीस कॅन बी दोन ट्रॅक. मुखाल्लो खंय हेल्मेट घालून आशिल्लो आनी दुसरो खंय. सो आय थिंक ते खंय तरी 4 रस्त्यार नावेली जंक्शनाचेर रावले, तिचेर दोडो धरून रावल्ले. सो दीस इज प्लॅन्ड चोऱ्यो जावपाक लागल्या नावेली. सो हाचेर मातशें पावयलो म्हाका. गोवान पाविल्ल्यान येता आसतना बाबडी चलून येताली खंय मिसा साकून. सो दिसाचें जावपाक लागलां आनी देर एटॅकिंग ओन्ली सिनियर सिटीजन. हांव नावेलीच्या म्हज्या जाणटेल्यांक सांगता चड करून तुमी मिसाक वता, शॉपिंगाक वता, बाजराक वता, खंय वता पळय तेन्ना सांबाळा. ते भांगार मातशें गायनात जाल्यार चलता. बिकॉज तुमी कश्टान केल्ले ते, तुमचे रक्ताचे वावयल्ले पयशांचे भांगार केल्ले ते फोटेले घालून भोवा. कित्याक इतले कश्ट करून केल्ले चोराक न्ही खावपा खातीर. आतां हें सांगलां, पुलिसान सांगलां जाता तितले बेगीन आतां आमी ट्रॅकिंग करुया पळोवया म्हणून. सो आय एम गोना असिस्ट देम विथ ऑल द CCTV फुटेजीस. थँक्यू.